तेन्ना मरे 5 लाख 6 लाख कितें घेताले. दॅट इज आय एम टॉकिंग अबाउट 1989. ओके. 89. हय, PSIक तेन्ना. सो हांवें येयलें आनी म्हज्या पायक सांगलें. म्हजो पाय रिटायर्ड आसलो ओके. तेन्ना. आमकां सगल्यांक 100 भुरग्यांक बरें एड्युकेशन दिल्लें. हं. 3 जाण भयणांक काजार केल्ले. हं. सो माय फादर नॉट हं. परिस्थिती मातशी बॅड हं. आसलेली. सो हांवें पायकेन सांगलें, "पाय आमळाचो एक फ्रेंड आहा. हं. पेन्जीम हेडक्वॉर्टर्सान पुलीस हं. हेडक्वॉर्टर्सान काम करता म्हालो. आनी आमचो पाय तारवटी. हं. सो बोटीरसून येयलो म्हणटकीर पाय मरे तेका एवरी टायम मरे पुलिसां आहा हं. म्हूण तेका, हं. आपणाचो फ्रेंड म्हूण तेका चीज हाडटालो, पॅन्ट ओके. पीस हाडटालो, सगल्यो हं. वस्तू हाडटालो आनी दितालो. हांवें तेका सांगिल्लें, कळ्ळें. "अरे आपणाचो चेडो पास जाला, तेका मातशें चोय." हं. मागलो आनी एक 4 दिसांनी तेणें सांगलें, तेका 5-6 लाख मागता पूण तुगे चेड्या म्हूण 1 लाख करया. 1 अरे वाह! लाखा. 1 म्हटल्यार लाखामध्ये पास करता. 1989 चालू 89 असले. चालू आसलेलें.